बार्देस तालुक्यात 6 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याचेर लैंगिक अत्याचार केल्ल्यान भुरग्याक शाळेत सोडपी गाडी चालकाक पर्वरी पोलिसांनी अटक केल्या। या घडणुकेन संताप जाल्ले थळावे चालकाच्या घराकडेन जमले तेन्ना वाठारात तणाव आनीक वाडलो। पळयात पुराय बातमी। पर्वरीच्या 46 वर्सां पिरायेच्या गाडी चालकाक 7 दीस पुलिसांच्या ताब्यात दवरला। ताची गाडी पुलिसांनी जप्त केल्या। ह्या प्रकरणात भुरग्याच्या आवय बापायन केल्ल्या कागाळी प्रमाण भुरग्याच्या वागणुकेत बदल जाल्ल्यान तांकां फुडली चौकशी करची पडली। ह्या भुरग्यान आयतारा ह्या प्रकरणाची म्हायती दिली। हे कागाळी उपरांत पुलिसांनी आरोपीक अटक केला। लोक हे घडणुकेन बरेच फुर्योज जाले आनी भुरग्याक शाळेत सोडपी गाडी चालकाच्या घराकडेन पावले। पळयात। केले की आम्ही मागीर तोंडान धक्कोन दाखोवंक शकना आसले म्हणजे हांगा दोन फायदो ना। आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी पळय डिसिजन घेतला हे सामकें घेतला कळ्ळें न्हू। आमी ते गांवकार सामके फायनली या हांकां घराची शिफ्ट करूंकूच जाय आनी हांकां हांगा धांवूंक जाय। हेंचे स्वताच घेतला काय तो आमकां नाका हांगा सर, तो आमकां नाका कित्याक तेणी हाल्ले कामूच केला न्हू ताल्ले हांगा वाड्यार रावूंक शकना ताल्ले। डेडलाईन दिल्या आमच्या पोलिसांनी आता सपोर्ट केल्या पोलिसांनी आता सपोर्ट केले सगळे आमकां डिक्लेरेशन आनी मेन्शन केला आनी तांकां फाल्यां आपल्या पंचायत वाडल्या सेक्युरिटी कडेन उलयता सांगला पंचायतीन आनी इवन आमच्या लोकल कमिशनर कडेन उलयता सांगला ओके आनी फाल्यां डिसिजन घेता ते 6 पासून सील करता आनी आमी सगळे लोकांनी उतर दिल्या 6 पासून जर सील जायना जाल्यार आमी हांगा सेम हेज्या परस डबल लोक हांगा हाजीर जातले आनी तांकां पॉसिबली भायर काडटले। केन्नाच्यान रावता हांगासर तेजे स्वताचें घर येता का? 3 वर्सां की 4 वर्सां जाली तेंच्यांनी घेतला घर घेतला आनी प्लस भाड्याकूय धरला। सो भाड्याकाराकूय सांगला आमी 1 तारीख पासून वेकेट कर म्हणून दे हॅव एग्रीड। ओके तुम्ही रेजिडेंट ऑफ 14 years I am a resident of 20 point area. I have a house. त्याचा कॅरेक्टर कसो आसलो? कॅरेक्टर ताणें दाखयलो आनी कसो आसलो ते विचारपाचें म्हणजे पयली बिहेवियर बीन त्याचो गांवांनी वाड्याचेर कितें हय आमी वी आर नॉट नोन हिम व्हेरी वेल। अच्छा आतां तुमी जमले पळय ते हे गांवचे सगळे या आई कितें सांगूंक सोदताय? आम्ही ह्या वाड्यार रावल्या इतली वर्सां जाल्यार एकट्याचे पासून कोणाचे हे ना की तर अशे पुलिशीन काण केल्लेले आनी हो आतां नवो येवन जर असो काण करूंक लागलो जाल्यार आनी भायल्या लोकांक कशे घेतले तुमी? ते भायल्या लोकांक घेवपाचे ना न्हय आनी भायल्या लोकांनी जर अशें काण केले जाल्यार वाड्यातलो लोक खंय वयतलो? ताका कळना आपले भुरगे आहा म्हणून ह्या भुरग्याचे अशें करप म्हणल्यार 6 वर्साच्या भुरग्याचे करप हे कृत्य कशें जालें ताका उजो घालून जळोवन उडोवपाचो। लोक आतां जमलेत पळय ती आतां कितें ते लोक म्हणटा ते हांगा तो इलिगल कितें हें करता आनी तो ऑफेन्सान इनवॉल्व आहा त्या खातीर तेजेर एक्शन घे ऑलरेडी आमी एक्शन घेतलेली आहा तेजी आनी तो अरेस्ट केल्लो आहा तेजी केस रजिस्टर जाली इन्वेस्टिगेशन चालू आहा। ओके कितें जालें जाणा तुका काल आमकां कळ्ळें कितें हांगा ह्या घरांतलो जो एक दादलो आहा तो खंयच्या तरी ऑफेन्सान पडलेलो आहा भितर म्हणून। सो काल आमी हांगा फॉरेन्सिकाची गाडी बी येयल्ली सगळें चॅक करपाक पुलीस जे आहा ते आपलो कायदो सारको करता। सो आतां कितें जालो प्रॉब्लम आमचे रेजिडेंट सगळे लागीं रावता तिंकां कितें जालें आतां असलो मनीस आमच्या शेजाऱ्याक रावता म्हणून तिंकां एक मातसो मनान भंय जाल्लो। सगळ्यांची बारीक बारीक भुरगीं आसा अशें कितें जातकूच सगळ्यांक भंय दिसतात। सो ते भंयान सगळे जाण एकीकडे येयले आनी एक विचार असो जाला कित्याक जे अशे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा ते आनी फुडें जावचे न्हू ताका लागून आमी मेजर स्टेप्स घेवचो। सो सायबा कडेन उलयला फाल्यां आमी पंचायतीन कितें चॅक करतले ते कशें कितें हांगा तिंका रिजॉल्व करपाचें ते कायद्यान पळोवन फाल्यां तिंकां हांगाच्यान रिजॉल्व करून आमी कितें तरी एक फुडलो वे आवट काडटले आनी कायद्याचेर आमकां पुरो पुलिसांचेर विस्वास आहा जो जेणी कोणी कितें केल्लें आहा सो ताका कोडूकोर सजा गावतली आनी म्हाका दिसता जे एकदम बारके भुरगे ताका पॉस्को एक्ट लागता त्या पॉस्को एक्टान खंयसरूच मनशाक सुटपाचो चान्सीस ना। हो एक कठोर सारको कायदो गव्हर्मेंटान केल्लो आसा त्या कायद्याच्या अंदर ताका एकदम पुरेपूर सारकी ताका सजा गावतली आनी आमचो परवरचो जो PI आहा सो पर्सनली तेचेर इंट्रस्ट घेता आनी तेचेर कित्याक हें जें कृत्य जाल्लें एकदम वायट कृत्य हें अशें कोणाच्या तकलेन सुद्दां येवपाक जायना ना हे तोंडान सुद्दां केन्ना उलोवपाक येवंक जायना। तांकां आमी हांगासर अशें जर करता कृत्य असली वायट कृत्य करता तांकां आमी फुड्यान घेवचें ना आनी हांगासरलो तेंचो बंदोबस्त करचो। जी सरकारी यंत्रणा आहा पंचायत यंत्रणा आहा तेंच्यांनी फुडाकार घेवन आयज हांगा तितलेच लोक हांगासर भाड्याक रावतात कोण कितें आमकां कांयच खबर ना। रातचे हेवटेन तेवटेन भोंवतात लोक आमचे वाड्या वयले न्हू भायलेच आयज एक मनीस दिसता परवा दुसरो मनीस दिसता
इल्ले दिसा नवीन नवीन मनीस हांगा पळोवंक मेळटा तेन्ना मागता हांव सरकारा कडेन मागता तशेंच आमच्या पंचायती कडेन मागता तेंच्यांनी मातशें लक्ष दिवचें फुडाकार घेवचो आनी जे कितें हे कोण कोण हांगासर वायट लोक रावतात जेका आमकां पत्तोच ना कोण पळय ते खंयसरले पळय ते पत्तोच ना आमकां हांगासर तेंकां तेंचेर जाता तितले बेगीन एक्शन घेवचें. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.